Social activist Sandeep Bhargava demanded hot mix of Bithoda Nirankal Road, which was dug to lay power cable before monsoon. According to Sandeep Bhargava, restoration of road was not done after its dig-in, which government should carry out before monsoon so that untoward incident can be avoided, and also asked PWD engineer to inspect dig-in work as excavation going on at another spot where permission was not granted. Sandeep Bhargava, Regional of Khanepar. आज आम्ही निरंकाल बेतोडा रोडार उभे रावले आसा. हांगा इलेक्ट्रिसिटी केबलाचें काम चालू आसा. सरकारान एक अंडरग्राउंड केबल घेवपाचें काम केलां. ही खरी एक वाखाणण्यासारकी गजाल आसा. फ्युचर जे प्रॉब्लेम आसा ते सॉल्व जातले, पूण हेजो अर्थ न्ही की बरो हॉटमिक्स कल्लो रोड तुमी पिड्ड्यार करून उडोवपाचो. आज आमी हांगा निरंकाल रोडाक आसा पळय न्ही, बेतोडा टू निरंकाल अप टू बेतोडा पर्यंत सबन स्ट्रेस हेंच्यांनी पिड्ड्यार केल्लो आसा. रोडाच्या सायडीक शोल्डर एरिया म्हणून कितें तरी आसता. एक्च्युली पिडीन एनओसी दिता आसतना ते शोल्डर एरियेन दिवप, आनी एक्सकवेशन जें जाता तें शोल्डर एरियेचें जावपाक जाय. कित्याक थंय फक्त माती आसता, ती माती पुरोवन पॅचअप जावपाक जाय. हांगा अक्षरशा हे अर्दो रस्तो खणप चालू आसा. आतां तुमी पळयत आसतले हांगा फाटल्यान पावसान हांगा अशी वस्ट परिस्थिती आसतली, जो कोण गाडी सायडीक घेतलो पळय न्ही ती भितर मुंगरपाकूच जाय. फक्त आतां 2 ते 2.5 मिटर रस्तो उरलेलो आसा, बाकी सगळो एक्सकवेशन करून पिड्ड्यार केल्लो आसा. आनी एक्सकवेशन जावन जें रिस्टोरेशन जावपाक जाय आशिल्लें तें डिपार्टमेंटा कडल्यान केल्लें ना. दुसरें, आमी आतां थंय वयर गेल्ले, थंय तशेंच परमिशन दिला म्हूण सांगपाक लागलो इलेक्ट्रिसिटी इंजिनियर. ताका म्हणलें हांवें परमिशन घेवन येतो, परमिशन घेवन येयलो. परमिशन दिलां पळय न्ही, तें 1.5 किलोमिटर दिलां फ्रॉम सोमनाथ टॅम्पल टू शिरंतल रोड. वेरी एक्सकवेशन जें चल्लां पळय न्ही, तें नंदनवना कडेन चललेलें आसा. थंय परमिशनूच दिल्लें ना हांकां. परमिशन घेतलां एक कडेन 1.5 किलोमिटर आनी एक्सकवेशन भलतेच कडेन चलता. हाका लागून पीडब्ल्यूडीन येयन जें परमिशन दिलां पळय न्ही, तें वेरीफाय करचें की तुमी जें ज्या जाग्यार स्पॉट ऑन केल्लें आसा 1.5 किलोमिटर, त्याच जाग्यार एक्सकवेशन केलां की हांगेलें भलत्याच जाग्यार चल्लां. आनी तेंचेर एक्शन घेवचें आनी तेंच्यांनी रिस्टोर करून घेवचो. कित्याक 10 ते 15 वर्सांच्या नंतर हो रोड, इंटरनल रोड जो आसा पळय न्ही, तो ऑटमिक्स जाल्लो आसा. तेज्या पयलीं तोच रोड आशिल्लो, 15 वर्सां तरी आसले. आतां 15 वर्सां नंतर हो रोड जेन्ना ऑटमिक्स जाता पळय न्ही, म्हयन्या भितर परत एक्सकवेशन सुरू केलें. जेन्ना शोल्डर एरिया अवेलेबल आसा तेन्ना एक्सकवेशन वर्क जें आसा पळय न्ही, तें शोल्डर एरियेंतल्यान करपाक जाय आशिल्लें. आनी अशी एनओसी दिवपाक जाय आशिल्ली येयन डिविजन 18 तेणें कार्पेट एरियेचेर एक्सकवेशन करपाक दिल्लें आसा. HDD मेथड तेणें यूज करपाक सांगलें, पूण ती सुद्दां मेथड शोल्डर एरियेन घेवपाक सांगपाक जातालें न्ही, पूण तशें सांगलें ना. ताका लागून तेणें प्रत्यक्षान येवन हांगा पोवचें स्पॉटाचेर, ऑफिसान बसून एनओसी दिवची न्ही. फॉर प्रायम मिडिया जर्नलिस्ट संजय नायक, पोंडा.